स्पाइन स्ट्रेट, नी बेंड करप ना. होल्ड, 1 2 3 4 5. आणि एक राउंड. होल्ड, 1 2 3 4 5. नमस्कार. आज आमचे आंतरराष्ट्रीय योगा दिवस, योग दिन 21 जून आणि या निमतान आमी सगळी आमचे कार्यकर्ते सगळे हांगा उपस्थित आसा. हांगा आमकां मेन आमचे योगा इन्स्ट्रक्टर मिसेस आशा स्नेहा देसाई हांगा आमचे मऱ्यान आमचे इन्स्ट्रक्टर म्हणून आज उपस्थित आसा. आनी हांगा प्रत्येक आमचे म्युनिसिपालिटीची आमची चेअरपर्सन आनी सगळे कावन्सिलर आनी सगळे आमचे सरपंच, पंच सदस्य, सगळे कार्यकर्ते, आमचे विनोद शिंदे, सगळ्यांक तुमकां हुनहुनीत परबी इंटरनॅशनल योगा दीस आनी आज वटपौर्णिमाय बी आमच्या सगळ्या महिलांक तुमकांय बी शुभेच्छा. आनी आज आमी इलेक्शनाच्या लोकसभेच्या निवडणुके नंतर हो पयलो कार्यक्रम घडटा आमच्या मतदारसंघात आनी हो घडून आयला आंतरराष्ट्रीय योगा दिन आमचे माननीय प्रधानमंत्री मोदीजी खातीर. तांणी 2014 हें ठरयलें की आमची ही जी इतली आमची वर्साची आमची ही संस्कृती योगा म्हणटा ती आमच्या भारत देशाची इतल्या वर्साच्यान जी ती टिकून दवरपा खातीर तांणी ठरयलें की सगळ्या देशांक, सगळे वेगळे वेगळे देशांक, आंतरराष्ट्रीय जे आमचे देश आसा तांकांय बी सामील करून तांकांय बी तांचे बरोबर मिटींग घेवन तांणी ठरयलें की ही हो दीस आंतरराष्ट्रीय योगा दीस म्हणून ठरपाक जाय, कित्याक हो आमची आमच्या भारताची ही संस्कृती आनी ताज्या खातीर तांकां मंजुरी मेळ्ळी आनी ऑलमोस्ट 175 देशांनी स्विकारले आनी तेय बी आयचो दिन इंटरनॅशनल योगा दीस म्हणून हे साजरो करतात. आनी हे खूब अभिमानाचो दीस की आमच्या देशान हे फुडाकार घेवन हो इंटरनॅशनल योगा दीस मनोवपाचें ठरयलें आमचे माननीय प्रधानमंत्री. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमचे ऋषी मुनीच्या काळाच्यान हो आमचे योगा म्हणटा ते कितें आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी तेन्नाच्यान आमची ही परंपरा भारत देशाची आनी आमी ही टिकून दवरपाक म्हाका दिसता भारताच्याकय जास्त इंटरनॅशनल स्तरार योगा खूब मनयतात. आमी तर वेगळे वेगळे परदेशांत तर पळयलें खूब योगाक भार आसा, योगाचे वेगळे वेगळे क्लासीस चालूच आसता. आनी आतां म्हाका दिसता 2014च्यान आमचे माननीय प्रधानमंत्री खातीर हाका खूब भार मेळिल्लो आसा आनी प्रसिद्ध जाल्लें आसा आनी ताजो बरो प्रसार आनी प्रचार चालू आसा ह्या 10 वर्सांच्या काळान. आनी आमी सगळ्यांनी हो असोच हो एकच दीस म्हणून न्ही, 21 जून म्हणून न्ही, प्रत्येक दिसा आमी योगा आमचे वे ऑफ लायफ करपाक जाय. आमचे आयुश्यान आमी हे as a form of exercise आनी एक डिसिप्लीन म्हणून आमच्या आयुश्यान आमी हे इम्प्लिमेंट करपाक जाय, कित्याक ही खूब गरज आसा. कित्याक योगा आमी पळयला आज आमच्या हे अर्द वराच्या हे आज आमी जो क्लास घेतलो तातूंत कितले मनाक शांतता मेळ्ळी. आमचो जे आयुश्यान जो ताण आसा, तणाव आसा, ह्या सगळे भागदोग जी आसा आमच्या आयुश्यान ते शांत करपा खातीर, आमचें मन शांत करपा खातीर, आमचें शरीर शांत करपा खातीर, शरिरा खातीर आनी मनाचें संतुलन बरे पैकी दवरपा खातीर योगा खूब खूब गरजेचें आसा. आनी मागता की प्रत्येकान आपल्या आयुश्यान हे योगाचो बेनिफीट घेवचो. योगा आपल्या आयुश्यान रोज एटलिस्ट अर्दवर तरी आमी सगळ्यांनी आमच्या आयुश्यान योगा आपलो दीस सुरू करचो ह्यो योगान. वेगळे वेगळी आसन आसूनी की प्राणायाम आसूनी की आमी जे लास्ट जे हास्य जे आमी आसन करून जे सगळ्यांनी हासून जे आमी योगाचे आज क्लास समाप्त केलो, तशेंच आपल्या जीवनान सगळे शांतता आनी सगळ्यांच्या जीवनान सुख शांती योगाच्या मार्फत सगळ्यांक मेळुनी म्हणून हांव मागता. आनी परत एकदा समस्त गोंयकारांक इंटरनॅशनल योगा डे, आंतरराष्ट्रीय योग दिनाचो खूब खूब शुभेच्छा. देव बरें करून तुमकां सगळ्यांक.